पळयती म्हगेले थोडे भिकण आसा ते हांवें झाडून धुवन पुरे करनात थोडे आतां तेला पयशे आसा तांकां हांव आतां भाजून दवरलें. हाजे भिकणाचे एक सार करया म्हणलें आसलां ताका हें आतां भाजून दवरलें आनी ते थोडे तेला पयशे घालून कोथंबरी जिरे सोय पुरे घालून वापस भाजी पळयती भाजिलेले भिकण काडून दवरलें. मागीर हांवें एक चमचे तेल घातलें. आतां एक चमचे कोथंबरी एक चमचे जिरे घालून भाजिता. पळयती कोथंबरी भाजत आयले थोडी सोय मिरसांगी चिंचा थोडी सोय घाली एक 3 मिरसांग घाली सोय चिके भाजून मिरसांग भाजिलेलीची चिमटी चिंचा मागीर घालें हें भाजिलें परमळता बंद करता. हें चिके आतां निवो हें निवले नंतर हें मिक्सर ग्रायंड करचें गर्रा करचें. मागीर हें भिकण आसा पळय तें मागीर तांतूं घालून मोव पेस्ट जावचें नाका भिकण कुडको कुडको असो चिकेची चिक्की ग्रायंड कर तितलेची. पळयती मसालो अशें जालें पीठ. आतां हें भिकण हांव हातूंत घालता आनी मस्त ल्हान पिठ्ठीशें जावचें नाका चिके सान कुडक्यो तशी गर्र करता. पळयती मिक्सी धुलेलें उदक घालें आनी थोडें मीठय घालें. आतां थोडें सांबार पावडरय घालता हांव हाका. तांतूं पुरे नमुन्याचें आसना सांबारांत तशें हांव तें घालून एक लायक करून चाळून एक लायक खतखत काडया. मागीर आतां हांव लसूण फोण्ण घालचें रेडी करता. समा खतखत येवं तेल तापलें लसूण घालया ते ब्रावन कलर येवं लसूण करबेव घाट मिरसांग घालें त्यात समा भाजलें गॅस ऑफ करता. पळयती लायक खतखत येता आसा. आतां हांव म्हगेलें तें फोण्ण जाल्लें न्हय रेडी तें हातूंत घालता हांव. एक हातान हें करूं जायना जाल्यार मागीर तें हांव हें ऑफ करून पळयती फोण्ण घालें हांव हाका गॅस ऑफ केलें. भिकणाची सार रेडीची हलसिना बीजದ सार रेडी. पळयन हांवें बंद करता. तुमी अशी करून पळयती.